तेन्ना खुबशे प्रयत्न जाताले की सगळे एकटे येवपाक जाय आनी इलेक्शन लढपाक जाय म्हणून. आनी गेले ते लोकसभा इलेक्शनाक तरी चडूच जाले आनी खुबशी जे तोंबडे आसा, खुबशे पॉयंट्स आसा, हे खूब जाण एकामेकाचेर घालीत रावले आनी तितून घडोवन येयले ते म्हणजे इंडिया अलायन्स. आता इंडिया अलायन्स हेच्या अंतर्गत जावं ते काँग्रेस, जावं ते आप, जावं ते गोवा फॉर्ड, जावं बाकीचे पक्ष जे आसा एकटे येवन आमी एक सेपरेट फॉर्म करून खंय इलेक्शनाक वयतले म्हणून सांगताले. आनी तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष इंडिया अलायन्सा वांगडा रावना म्हणून आमचेर खुबशे एलिगेशन जे आसा, ह्या काँग्रेसीन जावं ह्या आपान जावं बाकीच्या पक्षांनी एलिगेशन आमचे खुबशे केले की रेव्होल्युशनरी गोवन्स बीजेपीची बी टीम काय कितें, ते सायडीन बीजेपी म्हणपाक लागले हे हेंचे बी टीम काय कितें, काँग्रेसीचे बी टीम काय कितें, म्हटल्यार अशी एलिगेशन दोन्ही सायडीच्यान चालू जातली. आनी आमचो जो निर्णय आसलो हो आमी ठामपणेन दवरिल्लो आनी आमी फुडें गेले कित्याक आमचे जे एथिक्स आसा विथआउट कॉम्प्रोमायझींग आनी जे आयडेंटिटी ऑफ गोवन्स जे आमी पॉयंट्स घातलेले आनी जे पॉयंट्स आमी मांडलेले ते घेवनूच आमी ह्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक गेले. आनी तेन्ना खुबशे प्रश्न आमचेरूय खूब जाणांनी एलिगेशन्स, खुबशे प्रश्न आमचेर मांडले आनी खूब जाण म्हणले सगळे एकटे येवपाक जाय, सगळे पक्ष एकटे येवपाक जाय आनी बीजेपीक हरोवपाक जाय, जावं एनडीए अलायन्साक हरोवपाक जाय. आता म्हाका एक प्रश्न पडला, हे ज्यो पार्टी जावं काँग्रेस जावं आप जावं बाकीचे पक्ष जे आसा हे त्या टायमार सगळे एकटे येयले, इलेक्शन लढले, इलेक्शनाक एक तेंची सीट येयले आनी आतां कितें जालें? आतां तुम्ही पळयता आसतले गोंयानूच न्हू, गोंयान तरी चालूच आसा तेंचे तू मेमे एकमेकाचेर कितें कितें उलयत आसा. पण आतां जेन्ना इलेक्शन येता, आतां तुम्ही पळयता आसतले दिल्ली इलेक्शन येवपा आसा आनी थंय आपाचो जो अरविंद केजरीवाल आसा तेणेन रिसंट एक स्टेटमेंट केलो, तितून तेंच्यानी सांगलें नो अलायन्स. आतां जेन्ना पंजाबाक इलेक्शन जालें, पंजाबाकूय इलेक्शन विथआउट अलायन्स केले, थंय काँग्रेस सेपरेट झगडले, थंय आप सेपरेट झगडले, एकामेकाकडे झगडले. तुम्ही पळयता आसतल्या बाकीच्या स्टेटींनी पासून सेम जाले, छत्तीसगडानूय सेम जाले, हरियाणाकूय सेम जाले आनी तुम्ही पळयता आतां दिल्ली, ज्या दिल्लीन अशें म्हणटा की आमी इंडियन अलायन्साचो गठबंधन केल्लो आसलो पयलू आनी आतां खंय गेले. लोकसभेच्या इलेक्शना टायमार ह्याच दिल्लीन इंडिया अलायन्साचो गठबंधन जाल्लो. आता हे कट्टर काँग्रेस, कट्टर आप जे म्हणटाले आनी तेंच्यांनी अलायन्स केल्लो की बीजेपीक डिफीट करपाचें, हे आतां कितें जालें हेंचें? काय लोकांक पिशान काडपाक सोदता. आयज गोंयान तुमी डिवायड अँड रूल खेळोन तुमी काबार केले आनी डिव्हिजन दवरिले, गोंयकारांक सोंपयले, तुमकां जाय तशें मनमानी करता, दिल्ली पार्टी गोंयांत येता आनी गोंयची जे सहभोंवतणीचो जो नेचर आसा हो काबार करता, लँड डिलिंग करता आनी प्रत्येक पक्ष एका दिल्लीचो जो पक्ष आसा हो रिस्पॉन्सिबल आसा कित्याक हे लँड डिलिंगेन इन्वॉल्व जाल्ले आसा. जावं तो बीजेपी, जावं तो काँग्रेस, जावं ते आयज खरें म्हटल्यार हेंच्यांनी जाप दिवपाक जाय आसली. जेन्ना आमकां तुमी म्हणटाले की बीजेपीचे आतां तुमी जाले, जावं तो काँग्रेस जालो, जावं तो आप जालो, हे दोन्ही पक्ष जाले बीजेपी बी टीम, कित्याक तुमी स्प्लीट करतले वोट आनी बीजेपीक चान्स दितले. आयज ह्या लिडरान तांकां सांगपाक जाय, तुमी समज आसा गोंयचे लिडर जे आसा तेंच्यांनी वचून सांगपाक जाय आसलें की बाबा हे डिवायड करूया, आमी वोट घेवन करता. आमकां तुमी कितलेशे फावटी तोंबडे मारपाक लागले, वोट स्प्लिटर आनी थंय तुमी पावता, दिल्ली पावता, पंजाबाक पावता, तेन्ना तुमी कितें म्हणटा की आमी एकटे आसा बट आमी सेपरेट इलेक्शन लढटा आनी तेन्ना तुमकां वोट स्प्लिटर दिसना, तेन्ना तुमी चान्स दिता अशें दिसना. म्हणून ही जी हिपोक्रेसी आसा ही आयज ह्या पॉलिटिकल पक्ष जावं सेंट्रल पक्ष आसा म्हटल्यार तांकां दिसता थंयच आपूण हें करतले, ना थंय आमी करची ना आनी आमकां जाय तशें करतले आनी लोकांक पिशान काडटा कितें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आतां स्थापीत जाल्लो आनी तो पक्ष खंय ना खंय आमी एथिक्स घेवन आमचे जे कॉम्प्रोमायज करिनासतना आमी फुडें वयता आनी लोकांक म्हटल्यार पयशे वाटना म्हणून जी लाचारीचो धंदे आसा, हे लाचारीचे धंदे ह्या पक्षांनी लाभलेले आसा, हे घेयनासतना आमी फुडें वयता. हेंकां तुमी तोंबडे मारीत रावता आनी तुमी कितलेशे तुमी स्टेटमेंट कंटिन्युअसली करीत आसा. हे खंय आसा, कितें करता, कशें जाला, कितें आसा, डोनेशन घेता, हें घेता, बाकीचे तुमी घेता पक्ष ते काय ना. सो आयज ह्या पक्षाच्या लिडरांनी तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबल जावन तेंच्यानी स्टेटमेंट आउट करपाक जाय की बाबा तुमचे अलायन्स आसा काय कितें, गोंयान तुमचे अलायन्स आसा काय कितें. तुम्ही सेंटराक एक करतले, दिल्ली एक करतले, तुम्ही पंजाबाक एक करतले, तुम्ही हरियाणाक एक करतले, तुम्ही छत्तीसगडाक एक करतले, तुम्ही प्रत्येक कडे एक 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 तुमचे आसा.
पण गोंयांत येतकूच तुम्ही एक स्टेटमेंट करता आनी तुम्ही एलिगेशन घालता आमचे जो प्रामाणीकपणे लोकां मेरेन वयता, प्रामाणीकपणे बिंग अ पॉलिटिकल पार्टी आमी लढटा इलेक्शन आनी लढोन लोकांचो म्हणल्यार लोकांक कितें जाय ते लोक डिसायड करतले. पण हे पक्ष जी स्टेटमेंटां हेंच्यांनी केल्ली इतले तेंपाक आतां लोकसभेच्या इलेक्शना टायमार कंटिन्युअसली स्टेटमेंटां दिली, बट आयज गेले तरी खंय आनी आयज जालें कितें? ह्या क्लॅरिफिकेशन ह्या काँग्रेसीन ह्या आपान दिवपाची गरज आसा की आमी दिल्लीन अशें करता, गोंयान आतां रिसंटली स्टेटमेंट अशी येताली की गोंयान आमचे फुडें आमी आसा, अजून पर्यंत आसा, पण कितें आसा? थोडे म्हणटा आमी 40 घालता. आमी अशी जी स्टेटमेंटां आसा ही स्टेटमेंटां कंटिन्युअसली येत आसा आनी दिल्ली जे दिल्लीचे पक्ष आसा हे आयज गोंयकारांक आव्हान दिवपाक सोदता, गोंयकारांक सांगपाक सोदता की अशे हे दिल्लीचे पक्ष आसा हे गोंयकारांक पिशान काडपाक सोदता. तांकां फक्त दोव आसा आमच्या जमनींचेर, आमच्या जाग्यांचेर, आमच्या धंद्यांचेर आनी आमच्या कामांचेर. जी कामां आयज खंय ना खंय हे भायले सगळे हडपपाक सोदता, आमकां गोंय कॅप्चर करपाक सोदता आनी हेजे रिपोर्ट्स आनी कितलेशे तुम्ही पळयता आसतना टुरिझम जावं आनी हे ते काबार जायत आसा आनी हेजे रिपोर्ट्स जे आसा ते नॅशनल मिडिया पासून दाखयता, इंटरनॅशनली पासून आयज प्रसिद्ध जाला गोंय हेंका लागून की हे आमचे गोंय काबार करता. हे पोल्युशनाच्या बाबतींत तुम्ही पळयता की गोंय दिल्ली सारखे जाता आनी दिल्ली सारखे दिशेन पावल्ले आसा. थंय आयज इतलें पोल्युशन जाल्लें आसा आनी रिसंटली जो पोल्युशन असल्याचो रिपोर्ट येयला तितून पासून दिसलेले आसा. सो ह्या लिडरांनी ह्या दिल्लीचे जे लिडर आसा जावं ते काँग्रेसीचे जावं ते बीजेपीचे जावं ते आपाचे हेंच्यांनी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. आयज आप आनी काँग्रेस एकटे म्हणटा गोंयांत आनी थंय आमी सेपरेट लढटा, अलोन वयता म्हणटा आनी आमी समज अलोन गेल्या नाल्यार आमी बीजेपीची बी टीम म्हणल्यार अशे स्टेटमेंटां जी हेंच्यांनी केल्या आयज तुमकां लज दिसपाक जाय. ही स्टेटमेंटां तुम्ही करून फुडें गेल्ले आयज तुमकां लज दिसपाक जाय. आयज तुम्ही